डॉक्टर आरपोरा सब हेल्थ सेंटराक एनक्वास अवॉर्ड फावो जालो सो हाजें कितें म्हणून सोदता? आमचे आरपोरा नागवा सब हेल्थ सेंटर जे आसले ते पंचायती वयर एका धाकटिल्या रुमान आशिल्ले. मागीर ते लोक थंय पावना म्हणून ते सरपंचान आमकां दुसऱ्या जाग्यार दिले. पूण ते भितर आशिल्ले, रोड ताजो बरो नाशिल्लो. मागीर आमी सरपंचाक रिक्वेस्ट केलो मातशें आमकां दुसरी प्रेमायसीस मेळटा जाल्यार पळोवपाक, कित्याक आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फॅमिली वेलफेअर हाचे तर्फेन गायडलायन जाल्लें आसा की प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे जे सवलती आसा नियरली सेम दर एका गांवांत पावूंक जाय. बिकॉज लोकांक प्रायमरी हेल्थ सेंटरान सुद्दां येवंक फावना. ताका लागून जेन्ना आमी आमचो आरपोरा नागवाचो सरपंच श्री रोशन रेडकर हाचे कडेन आमी मिटींग घेतली आनी ताका आमी रिक्वेस्ट केलो. तेन्ना आमकां ताणेन 2 शॉपां आसा म्हणलो ते तुमच्यान घेवं येता. सो एक शॉप ते महिला मंडळाक दिवपाक आशिल्लो. आमी रिक्वेस्ट करून तेंय शॉप आमकां मागलें आनी ताणें व्हडे भशेन आमकां ते शॉप आमकां दिलें. आनी दिलेंच न्हय, ताजें फूल इंटिरियर डेकोरेशन आमकां फूल AC करून दिली, इनवर्टर घालून दिलो आनी त्या भायर LED लायट्स घातले आनी वायफाय घालून दिलो. हें सामकें एके भाशेन म्हाका दिसता इंडियेनूच खंय असले सब हेल्थ सेंटर ओर आतां ताका आमी आयुश्मान आरोग्य मंदिर म्हणटा आम, हें म्हाका डावट लागता खंय इंडियेक सुद्दां मेळटलें. सो ते भाशेन आमी आरपोरा नागवाचे सरपंच श्री रोशन रेडकर आनी ताणेन हें सगळें आमच्या ऑनरेबल MLA कळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी श्री मायकल लोबो हाच्या फुडारीपणा खाल ताणेन हें आमकां करून दिलें आनी टोटली स्पॉन्सर्ड करून ताणें हेल्थाक तें फावो केलें. आनी हें पळोवन आमचो राज्याचो आमचो जो ऑनरेबल हेल्थ मिनिस्टर आसा श्री विश्वजीत राणे ताणें 20 ऑगस्ट 2024 ह्या सब हेल्थ सेंटराचें इनॉग्रेशन केलें. आनी आमकां आमच्या स्टाफाक दिसलें इतलें तर आमच्या गांवच्या सरपंचान, आमच्या MLAन आनी चीफ मिनिस्टरान हेल्थ मिनिस्टरानूय तर आमकां थंयसर येवन तें इनॉग्रेट केलें जाल्यार आमी परत कितें स्टेटाक दिवंक जाय म्हणून. सो आमी निर्णय घेतलो की आमी हो सब हेल्थ सेंटर आहा पळय तो एनक्वास सर्टिफायड करपाक आमी फुडें करुया. ताका लागून त्या दिसा इनॉग्रेशनाक आयिल्ली आमची डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस डॉक्टर रुपा नायक तिचे कडेन आमी भासाभास केली आनी तेणें आमकां फूल सपोर्ट दिलो की तुमी फुडें वचा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा म्हणून. आनी फक्त 5 ते 6 म्हयन्यांनी आमच्या स्टाफान दीस रात काडी नासतना आमी तो वावर केलो. आनी जे नॅशनल क्वॉलिटी एश्युरन्स स्टँडर्ड्स जे आसात ह्या आख्खे इंडियेक दर एक सेंटर सर्टिफायड जावंक जाय. ताचे खूब पेजी आसात, नियरली अबावट 6-7 पेजी आसात, पॉयंट्स आसात. एक पॉयंट घेवन तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी थंय हाडलो, ते फॅसिलिटीज थंय हाडले, 106 ड्रग्स हाडले, 15 पॉयंट ऑफ केअर टेस्ट हाडले. आनी हो सेंटर जो आसा जो आमी एनक्वास सर्टिफायड करपाक आमी सेंटराक नॅशनल ह्युमन रिसोर्स आनी NHSRC पळय आसा ताका आमी एप्लिकेशन केलें इन द मंथ ऑफ डिसेंबर. आनी ताणें नॅशनल लेवल एसेसर आमकां जानेवारीन धाडले एसेस करपाक. आनी ते खूब खुशाल जाले. ते म्हणल्यार दीस इज लायक वन ऑफ द मॉडल सेंटर्स इन इंडिया, आमी पळोवंक ना. आनी आमकां ताचो निकाल फेब्रुवारी म्हयन्यान आयलो आनी आमकां 96% मेळ्ळे मार्क्स टू बी एनक्वास सर्टिफायड. So we are very grateful to our Sarpanch, Shri Roshan Redkar and the full Panchayat of Arpora Nagwa, to Honorable MLA Shri Michael Lobo, to Honorable Health Minister Shri Vishwajit Rane, and our Director of Health Services Dr. Rupa Naik, who have helped us tremendously to get this health sub health center NQAS certified. And this would also not be possible if Dr. Ujjwala Naik, Ujjwala Prabhudesai, who is the nodal officer for NQAS at the state level, and her team had not to give us the regular inputs of how we should go to become NQAS certified. डॉक्टर एवरी डे कितले पेशंट येता ट्रिटमेंट घेवपाक? पयले जेन्ना ते पंचायतीन आशिल्ले चुकून 5 पेशंट सुमाराक येताले. ती OPD बेरेस्ताराची आसताली. सो थंयसर ताणेन ते 5 पेशंट येताले. जेन्ना आमी ते दुसऱ्या जाग्यार व्हेले अबावट 10 to 15 येताले, ते चुकून येताले. पूण जेन्ना हें सेंटर उगडलें आमची OPD 30 क्रॉस जाता, केन्ना केन्ना 50 जाता. आनी ह्या सेंटराचेर कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर म्हूण आयुश डॉक्टर आसा होमिओपॅथीक, तिका दर दिसा 15 ते 20 पेशंट येतात. ते भाशेन कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर एक स्टाफ नर्स आसा.
जे आमच्या कानोयच्या सगळ्या सेंटरांनी फक्त आरपोरा नागवा आसा ती थंय एके भाशेन पॅरामेडिकाचें काम करता आनी ज्या पेशंटांक ट्रिटमेंट ती दिवंक पावना ती टेलिकन्सल्टेशन आमच्या डॉक्टरा कडेन करता आनी त्या पेशंटाक हेरा दिसा जे बेरेस्तार न्हय त्या दिसा ती ट्रिटमेंट फावो करता प्लस रिफर केले जाल्यार तेजो फॉलोअप करता तेंचे ब्लड टेस्ट थंय करता सगळी ब्लड केमिस्ट्री आतां आरपोरच्या नागवाच्या लोकांक कानोय पासून येवपाची गरज ना म्हापशा वचपाचें सोडून दी कानोय सुद्दां वचपाची गरज ना थंयसर ब्लड कलेक्शन जाता ती सॅम्पलां कानोय धाडटा इमेला वरवीं रिपोर्ट कलेक्ट करता नेक्स्ट डे रिपोर्ट तांकां दर पेशंटाक आपूण दिता. थँक्यू डॉक्टर, तुम्ही तुमचो टायम दिल्या बद्दल थँक्यू.